रिसंटली जो सुभाष वेलिंगरान स्टेटमेंट केल्लो आसा तेजो आमी निशेध मारता. कारण आयज तुम्ही पळयता आसतले गोंयभरान जो नीज गोंयकार आसा हो सेंट फ्रांसीस झेवियर तसोच गोंयचो साहेब आमी सगळे म्हणटा तांकां खूब मनांतल्यान आनी काळजांतल्यान मानता. आनी तितूनच हो जो सुभाष वेलिंगकर आसा हो प्रत्येक वेळा म्हटल्यार गेल्या त्या वर्सा पासून असोच एक स्टेटमेंट ह्या सुभाष वेलिंगरान केल्लो आनी आतां पासून परत एकदा एक सामको डिस्टर्बिंग स्टेटमेंट आनी लोकांक म्हटल्यार गोंयचो जो लोक आसा तांकां खंय ना खंय जो पीस एंड हार्मनी हो डिस्टर्ब करपाचो सारको स्टेटमेंट ह्या सुभाष वेलिंगरान केल्लो आसा. आमी खंय ना खंय गोंयान जावं गोंयच्या भायर आख्या जगभराचे जे कितलेशे भावीक जे आसा ते गोंयचे साहेबाचे दर्शन घेवपाक लागून गोंयान येता. आनी आतां एक्सपोजिशन आसा, एक्सपोजिशनाच्या टायमार अशें जो स्टेटमेंट ह्या सुभाष वेलिंगरान केल्लो आसा हो पळोवन तरी दिसता की हो खंय ना खंय पॉलिटिकली मोटिवेटेड स्टेटमेंट आसा. आनी खंय ना खंय जो पीस आनी जो आमचो हार्मनी आसा आनी गोंयकारांचो एकवट जो आसा हो खंय ना खंय डिस्टर्ब करपाचो जो प्रयास आसा हो खंय ना खंय चालू आसा. आनी तितूनच तुम्ही पळयता की हो जो बीजेपी सरकार आसा आनी चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आसा हेणेन अजून पर्यंत तेजेर कांयच एक्शन घेतलेली ना, जावं तेका जो पुलिसांची इन्क्वायरी जाल्ली ना, जावं अरेस्ट जाल्लो ना. आनी सगळे गोंयकार आयज नीज गोंयकार जे एकवटान रावता, जावं ते हिंदू आसूं, जावं ते कॅथलीक आसूं, जावं ते मुस्लीम आसूं, सगळे अजून पर्यंत तरी एकवटान रावता आनी एकवटान खंय ना खंय फुडें वयता. हे असले स्टेटमेंट जेन्ना सरकार आमचो सुशेगाद आसा असले स्टेटमेंट केले आनी पीस जेन्ना डिस्टर्ब जातलो सीएमान सांगलेलें की आपूण तेंचेर एक्शन घेतलो म्हणून, मात अजून पर्यंत अशें एक्शन म्हणटा तो मात्तूय दिसना. आयज प्रत्येक गोंयकारांनी एकचार रावन आमी खंय ना खंय फुडें गेल्ले आसा आनी अशेंच फुडें वचपाचें हें प्रत्येक जाणाक दिसता. मात जेन्ना सुभाष वेलिंगकर उलयता ती जी कातर कशी कार करून उलोवन दाखयता लोकांक सामको मिन्स जे आमचे भावीक आसात सगळे गोंयकार नीज गोंयकार आसा आनी जो सेंट फ्रांसिसाचे झेवियर आमचो गोंयचो साहेबाचेर जे उलोवप तेणें केल्लें आसा हें खूब वायट आसा आनी हें वायट अशें जावपाक जायना. प्रत्येक वेळा असो स्टेटमेंटा करता मात अजून पर्यंत तेजेर एक्शन जाल्ली ना. सीएमा कडेन आमी परत एकदा मागणी करता की तेजेर बेगांचे बेगीन एक्शन घेवची. तुमकां समज दिसता आनी बाकीचे जे बीजेपीचे आमदार आसा तेंच्यांनी रिक्वेस्ट करचो. कारण कितें आसा आयज प्रत्येकदां असो समज स्टेटमेंट येयले आनी लोकां भितर डिस्प्यूट जालें जाल्यार कितेंय जावपाक शकता. सो अशें जावपाक जायना. तशेंच आयज तुमी पळयता आसतले गोंयभरान कितलेशे प्रोजेक्ट्स येता, इनलिगलिटीज घडटा, तेज्या बाबतींत कांयच हो सुभाष वेलिंगकर उलयना. बट असले नाकाल्लेले स्टेटमेंट करपाक हो फुडें आसता. आनी आयज असो बोवाळ चल्लेलो आसा आमच्या जाग्या बाबतींत, गोंयच्या जाग्या बाबतींत, तेन्ना एक बसून स्टेटमेंट ह्या सुभाष वेलिंगरा कडल्यान येवना. पण जो रिलिजियस डिसहार्मनी क्रिएट करपाचे असले स्टेटमेंट जे आसा ह्या सुभाष वेलिंगराच्या तोंडांतल्यान सदांच येता. आनी आतांच न्हू, हे प्रत्येक वेळार जेन्ना अशें खंय ना खंय व्हडलो आवाज जाता, व्हडलो मोर्चा जाता, तेन्ना हो सुभाष वेलिंगकर जो आसा तो आपणाचें तोंड उगडिता आनी खंय ना खंय हें डायवर्ट करपाचो जो प्रयास आसा हो सुभाष वेलिंगकर करता. सीएमा कडेन परत एकदा मागणी आसा की हेणें एक्शन घेवची आनी ताका बेगांच्या बेगीन अरेस्ट करचो आनी लोकांक म्हटल्यार तुवें जो स्टेटमेंट केल्लो की तूं एक्शन घेतलो अशें कोणूय करता तांकां तेजेर तूं आपणाच्या उतराचेर ठाम रावचो. थँक्यू.